जाता ह्या तालावा खातीर? सफर जाता म्हळ्यार कशें आतां 7-7 तालाव म्हळ्यार 700 रुपया एक तालाव म्हळ्यार कशें करपाचें? 7,000 म्हयन्याचो पगार व्हरून खंय घालचो पडलो ना, वयल्यान आदेश सामको पिड्यार करपाचो, दीसभर तालावां लागून भरपाक लागून कशें करपाचें तूं सांग. आज प्रॉब्लेम कितें जालें हांगा? प्रॉब्लेम जालें आतां सगळ्याक पळयला न्हू, आतां ताका मार पडटा म्हण लोकांनी आम दोगांनी मेळोन हाडयलो ताका. जालें पळय आतां पुलीस कितें करता. आतां तुमी हाडायला ना जाल्यार कितें जाता आसलें तेजें? गाडी फोडटा आसलेली, ताकाय मार पडटा आसलो, गाडी फोडटा आसलेली. गाडी फूल आतां अस्तंतेसान गाडी तेजी डॅमेज केल्ली आहा लोकांनी. मुखार पळय आतां लोक आयकुपाक कशें तयार ना. कितें जालें हिंग मरे आमी नावेली आतां ह्या सायडीन डेली आमकां तालांव येताय डेली एकल्या 4-4 5-5 स्वता 7 तालांव येयल्ले. हांवें डीएसपी लोक सांगलोले बाबा अशें चलो तो मागीर नायल चड म्हूण. सो लास्ट मोमेंट म्हाजो आयज धोलो त्या भुरग्याक कॅमरा बिमरा धोलो. सो दोन ताका आसलो जाय तितलो आनी ताका बोतल मार पडलो. हांवें साल्वार केलें ताका आनी ताका सांगलां तूं सबमीट कर म्हूण बाबा तुवें काडा काडला तें. सो हेसो फ्युचर एक नाका बस हे पार्कींग काडपा जाय आख्खें पुलिसांनी आख्खें पार्कींग उडोवपाचें ही लायन आखी जातो फ्रँकी फ्रँकी गांव हें आहा हिंगा लुइतागे पी ते तो सांगलो ही आख्खी दोनी लायनी पार्कींग काडीत कांय प्रॉब्लेम ना. गरीब जाता पुलीस स्टेशन आनी आमकां सांगता पुलिसी कडेन हेसो काम लोकांक दिना काय कित्याक लोकांक रिस्क कित्याक जाताय कित्याक आतां तो काडून आशे काडा पयशे मेळटाय म्हूण आतां मार कोण आयलो ते मारलो पुलीस काय मार.